for last fortnight or a month so there was irregular water supply, and now the water is very muddy in many of the constituencies. I don't know what's happening in your Kalangut constituency. Any steps have been taken or have you See, spoken to the PWD minister? PWD कडे आम्ही ऑलरेडी उलयल्या वॉटर सप्लाय वॉटर जे which came gushing down from the hills and all that muddy water आणि थिंगा जे फिल्ट्रेशन्स जे आहा ते म्हाका दिसता ते ओल्ड टॅक्नॉलॉजी जे आहा थिंगा आनी टॅक्नॉलॉजी आयज चेंज जाल्ली आहा सो थिंगासोर जे जे कितें मेन फिल्ट्रेशन प्लांट्स जे आहा थिंगासोर भितर कितें जो तर फिल्टर्स बीन तसले चेंज करूंक जाय हे मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी घालूंक जाय ते घालूंकूच जाय एक 10-12 दीस मडी वॉटर येयले पूण आतां इम्प्रूव जाला आमचे वाटेन तरी आतां चेंज जाला म्हणजे कलर सारको जालो पत्तो जे उदकाचो सारको कलर क्लियर वॉटर येताले पळय तशें येवपाक लागले बट मोदेका 10-12 दीस येवपाक येताले पळय ते सारकें मडी वॉटर आहलें आनी मिनिस्टरान मान्य केल्लें आमच्या एसेंब्लीन आनी ही सेड ही वील वर्क ऑन इट पण म्हाजे हिसपान अनइंटरप्टेड वॉटर जे आमी उलयताले 24/7 तेजेरूय क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आहा तें जावंक शकना म्हणून इतले बेगीन सो लोकांक कळपाक जाय आनी तेका सांगलेलें आहा की दिसाक 3 वरां तरी उदक दी म्हणून बिकॉज विदावट वॉटर यू कांट लीव सो तेजेरूय तेणें रोड मॅप आमकां दाखोवपाचो मिनिस्टरान आय वील वर्क फॉर एंटायर बार्देज एज फार एज दीस रोड मॅप इज कन्सर्न स्पेशली इन द कोस्टल एरिया दॅट इज द लास्ट एंड पायपाचे एंड जाता पळय थिंगा उदकाचे सारके मोठे प्रॉब्लम पिलेन वाटेन आसूं रेज मागोज आसूं सालिगांव ते आमचे अंजुना वागातोर शापोरा आसूं आमचे कालांगूट बागा कांदोलीम शिंकेरीम आसूं सो दॅट इज टेल एंड which always has water problems. So we are planning to bring special pipeline for these coastal areas.